निर्गमन पुस्तकांतलें वसा रेफिदिमांत अमालेक आयलो आनी तो इज्रायलता कडेन लडायेक देंवलो. मोयशेन जोशुवाक म्हळें, आमचे खातीर थोड्या मनशांक विंचून काड आनी अमालेका कडेन लडाय करूंक भायर सर. फाल्यां देवाची बेतकाटी हातांत धरून हांव दोंगराच्या शिकाराचेर रावतलो. जोशुवान मोयशेन सांगिल्ले प्रमाणें केलें आनी तो अमालेका कडेन झुजलो. मोयशे आरून आनी हूर दोंगराच्या शिकाराक गेले. मोयशे आपले हात उबार आसताना इज्रायल परजा जिखताली. हात सकला घालताना अमालेक जिखतालो. पूण मोयशेचे हात वळ्ळे देखून तांणी एक फातोर हाडून ताचे पोंदा दवरलो आनी तो ताचेर बसलो. आरुनान आनी हुरान ताचे हात उबार धरले एका कुशीन एकल्यान आनी एका कुशीन आनी एकल्यान. अशे ताचे हात दीस बुडासर थीर रावले आनी जोशुवान अमालेकाचेर आनी ताच्या लोकाचेर जैत वेले. देवाचे उतार हे. सर्वेस्परान रसला सर्गानी संसार ताचे ताबून येता माका आधार. सर्वेस्परान रसला सर्गानी संसार ताचे ताबून येता माका आधार. हांव मुझे दोळे उबार पर्वतांक पळयता थंय जाल्यार म्हाका आधार कनसो. सर्वेस्परान रसला सरकानी संसार ताचे ताव येता म्हाका. सर्वेस्परान रसला सरकानी संसार ताचे ताबून येता माका आधार. तो तुझे पाय आदलोंक विसरूंक दिना तुजो राखणो तो तोके दिन स्नेह सोना. इज्रायेलाच्या राखण्याक नीत जेमना. सर्वेस्परान रसला सरकानी संसार ताचे ताबून येता म्हाका आधार. सर्वेस्पर तुका राखता तुका आपले सावळेन दवरता. तो तुझ्या उजव्याक उभो आसा देखून दिसाचे तुका वत लागचे ना. तशेंच रातचे सान्ने तुझेर पडचे ना. सर्वेस्परान रसला सरकानी संसार ताचे ताबून येता माका आधार. सगळ्या वायटा विघ्नांतलो सर्वेस्पर तुका निवारतलो. तुजो प्राण तो राखून वरतलो. सर तुझ्या फाटांनी तो तुका सांबाळतलो. आता आनी सदांकाळ तो तुका राखतलो. सर्वेस्परान रसला सरकानी संसार ताचे ताबून येता
माका आधार सर्वेस परान रसला सरकानी संसार ताचे ताबुन्यता माका आधार। सांत पावलान तिमोतीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वसप। भोव मोगाच्या पुता, पूण तूं तुका शिकयलेल्या आनी तुवें दृढपणी सत्मान दिल्ल्या संगतींनी विश्वासी राव। कोणा तावन तूं हें सगळें तूं शिकलाय तें तूं जाणाय। तुज्या भुरग्यापणार तावन पवित्र पुस्तकाची जणवाय तुवें जोडल्याय। जेजू क्रिस्त थंय दवरलेल्या बवार्ता मोरिफांत तुका तारण दिवंक सक्ता तसलें जणवायेचें भंडार तें। देवाच्या प्रेरणाकाल बरयल्लेलें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवण दिवंक, सूख केल्ल्यांक बेस्टावंक वा सुखी तिदवंक आनी बरे जिणयेची तरबेती दिवंक उपकारता। हे परी देवाचो भक्त पुर्तो प्रावीण जावन सर्व बऱ्या कामांक तरबेत जाता। देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची जडती करूंक येवचो आसा, त्या जेजू क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आण घाल हांव तुका ताकीद दिता। देवाचो सोब्द गाजय, सुकाळी आनी अकाळी ह्या कामांत मग्न जा। सर्व सोसनिकायेन तांकां बेस्टावन तिदवून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय। देवाचें उतर हें। लुका परमणें जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता। धैर्य सुकयनासतना सदांच मागणें करी जाय म्हूण शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही ओपार सांगली। एक शहरांत एक नितीकर्ता आसलो, देवाची भिरांत जावं मनशांची पर्वा जावं ताका नातली। त्याच शहरांत एक विधवा स्त्री आसली, ही ताचे सरशीं खेदाळाय येवन अशें म्हणटाली, न्याय कर न म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतली म्हाका राखून व्हर। जायतो काळ पर्यान नितीकर्त तिका खानस आलेना जालो, पूण अखरेक आपणयतल्याक तो म्हणू लागलो, देवाक हांव भियेना आनी मनशाक हांव लेखिना खरें, तरी हे विधवा स्त्रियेच्या दोशी खातीर पुणी हांव तिका न्हीद करून दितलो, ना जाल्यार ती परत्यान परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार करून म्हजो जीव खातली। उपरांत सोम्यान म्हळें, त्या कोट्या नितीकर्तान कितें म्हळें तें तुमी आयकलें न्हय? तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विंचलेल्यांक देव न्हीद करून दिवचो ना गाय? तांकां आदार दिवच्यांत तो आनीकय गळाय करीत गाय? हांव तुमकां सांगतां, वेगीनच तो तांकां न्हीद करून दितलो, तरी मनशापूत येतलो तेन्ना संवसारांत ताका बाबार्थ पळयंक मेळटलो म्हूण तुमी चिंतात? जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। मागण्यांत तिरासान देवा थंय एकवट जोडूंक सदां। क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, साबार वर्सां आदीं अमेरिका गांवांत एक तरणाटो आसलो। ताणें इस्कॉलाचीं मेटां पळयल्लीं फकत 6 म्हयने मात्र। उपरांत ताच्या आवयन ताका घरांत शिकोवप दिलें। तिणें शिकोवप दिलें मात्र न्हय, ताका सपनेक शिकयलें आनी सपनेवन हीं सपनां कार्यगत करूंक तिणें ताका प्रोत्साहीत केलें। आनी हो तरणाटो आपणे कितें मनीस सदन करी जाय, आपणाच्या देशा खातीर आपणाच्या लोकां खातीर कितें पनी बरेंपण आमी करी जाय म्हणून तो सदन करूंक लागलो। आनी ह्या देखून तो सबार येलिसांवान झुजलो आनी ह्या येलिसांवान तो सलवलो। उपरांत बिजनेसा गेलो, आ बिजनेसांत ताका सलवणी लाभली। उपरांत एक दीस ताणें चिंतलें, हांव अमेरिकेचो अध्यक्ष जावंक येलिसांव झुजतां, आनी ताणें येलिसांव झुजलें आनी तो येलिसांवांत जिखलो आनी अशें तो अमेरिकेचो अध्यक्ष जावंक पावलो। हो तरणाटो जावन आसा अब्राहम लिंकन, अमेरिकेचो 16वो अध्यक्ष। ताच्या जिनयेचे ध्येयवाक्य जावन आशिल्लें, नेवर गिव अप, केदनांस सोड दिनाका, हटाण जिये, सदनान जिये,
तुझे काम तुझे योजन संपूर्ण कर तमसोर तिरासन सांभाळ अशें तिरासनान जियेल्ल्यान तुजें जिवीत उंचल्या पावंडाक वचून पावलें वर्तें साधन करूंक तो पावलो मोगाच्या भवन आनी भयण चरित्रेंत जायते उदाहरण आमकां आसा जायते मनीस कश्ट कान्न तिरासनेन हट्टान म्हणल्या बरी तांणी तांची जिणी जियेली आनी वर्तें साधन करूंक ते पावले आनी आमी आजुनी जायत्यांचो उगडास करतां कित्याक तांच्या हट्टा वरवीं तांच्या तिरासने वरवीं तांणी साधन केलें आमच्या सालच्या जिवितांत जावं आमच्या अभ्यासांत वा आमच्या कामांत केदना आमी तिरासन सांबाळटांव केदना आमी हट्टान आमचें काम मुखार सरसूंक आमी वावुरतांव तेन्ना खंडीत जावन आमचें जिवीत सुफळ जाता तें शेवटाक पावता जर तर आमच्या बेसांत कश्ट आसात दूख आसा ह्या देखून आमी भियान आमचो बेस आमी जिवंक आमी फाटी सरतांव आमी भियेतांव खंडीत जावन आमचें जिवीत सुफळ जायना आधुनीक कालार जायते आमी पळयतांव जायत्यांक सॅक्रिफिसाचें जिवीत जिवंक नाका जायत्यांक तिरासनेन आपणाचें जिवीत जिवंक नाका आमी सांगचें आयकलां देर इज नो कमिटमेंट बट ओन्ली एंटरटेनमेंट म्हणजे जबाबदारी ना बगार कुशलकाय मात्र जायतीं कुशलकायेचें जिवीत जिवंक आशयतात आनी सॅक्रिफिसाचें जबाबदारीचें जिवीत जिवंक तीं फुडें सरनात कोण सॅक्रिफिसाचें जिवीत जबाबदारीचें जिवीत तिरासनेन जिवंक फुडें सरता खंडीत जावन तसल्यांचें जिवीत एक मार्गदर्शनाचें जिवीत जावंक पावता आनी असलीं मनशां जावं तांच्या अभ्यासांत वा तांच्या कामांत सदन करूंक शकतात आनी सुफळ जातात मोगाच्या भावना आनी भयणो आमच्या जिवितांत तिरासन गरजेची जर तर आमी एका कामांत रावन आनी एका कामाक एका अभ्यासांत रावन आनी एका अभ्यासाक उडल्या जाल्यार खंडीत जावन आमी आमच्या जिवितांत कितेंच आमी सुफळ करूंक शकना आमच्या जिवितांत तिरासन आमकां खंय थावन मेळटा आमच्या जिवितांत तिरासन मेळची केदना आमी आमचें मागण्याचें जिवीत तिरासनाचें कळनासतना केदना आमी मागणें करतांव तेदना आमकां आमच्या जिवितांत तिरासन मेळटा मागण्याचें जिवीत आमकां तिरासन शिकयता मागण्याचें जिवीत आमकां सॅक्रिफिसाचें जिवीत जिवंक आपोवन दिता आमकां धैर्य दिता मोगाच्या भावनान वयन आयचीं वाचपां आमकां आमचें जिवीत तिरासनेन जिवंक आपोवन दितात आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकतांव अमलेक राय इज्रायल घरा वयर धाड घालता झूज मांडता तेदना मोयजे योशुवाक धाडटा आनी म्हणटा तूं थोड्यांक घेवन वच आनी झूज कर आनी हांव दोंगरार वचून मागणें करतलो आनी मोयजे आपणाच्या संगत्यांक घेवन दोंगरार मागणें करता कळनासतना तो मागणें करता तिरासनेन तो मागणें करता भावार्थान विश्वासान तो मागणें करता आनी अशें इज्रायल परजा ह्या झुजांत जीख आपणायता आयच्या वांजेलांत आमी आयकतांव ती विधव स्त्री एका अनिती ती विधव स्त्री अनितीच्या नीती करता सशी वेता आनी आपणाक न्याय करून दी म्हणटा पूण तो तिका आयकना कित्याक तो अनितीचो नीती करता जावन आसलो पूण उपरांत तिच्या दोशीक लागून तिका तो नीत करून दिता हाच्या मरिफात जेजू आमकां सांगूंक खुशी व्हरता की केदना आमी थांबनासतना मागणें करता केदना आमी कळनासतना मागणें करता केदना आमच्या मागण्यांत थिरासन आसा तेदना खंडीत जावन देव आमचें मागणें आयकता जेजू एका रितीन देवाक त्या अनितीच्या नीती करताक सरी करता पूण देव अनितीचो नीती करत न्हय देव एक बरो नीती करता जर तर त्या अनितीच्या नीती करता तिच्या दोशीक लागून तिका नीत करून दिली तर आमचो सर्गींचो बाप आमचो कितलो मोग करचो
जर तर आमचो सर्गिंचो बाप आमचो इतलो मोग करचो आमकां तो नीत करून दिवचो नाही तर मगाच्या भावना आनी भयणो आमचे थंय फकत एक बरेपण आसूंक जाय आनी तें जावन आसा आमी कळनासतना देवा कडेन संवाद करचो देवा कडेन उलोवचें देवा कडेन संबंद दवरचो आनी हाकाच आमी मागणें म्हणटा मोगाच्या भावनान भयणो आज मिसां असो आयतार आमी आचरण करता तर ह्या मिसांवाच्या आयतारा कसलो निर्धार आमी घेवया आमी मागण्याचे व्यक्ती जावन देवाचे मिसांव आमी परिपूर्ण करूंक प्रयत्न करया ह्या संवसारी आमचे वर्ते मिसांव जावन आसा मागण्याचे मिसांव खंयचे कुटांब सदांच मागण्यांत एक पडटा खंडे जावन तें कुटांब देवा थंय सांगता रावता तर आमचें पयल्यान पयलें मिसांव आमी मागण्याची व्यक्ती जावचे आमच्या मागण्यांत आमी तिरसान सांबाळया खंडे जावन आमी देवा थंय एकवटतले आमी